येता की असले प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार कोण तरी एक बरो गिरेस्त मनीस नाल्यार कोण इंडस्ट्रियलिस्ट हाच्या फाटल्यान आसतलो. सदां सांगतना ते सांगता आमच्या लोकांक गरीब लोकांक म्हणून. तो खातीर हांवें संकेत बाबाक सांगलें बरें हांगाच आमी बंद करुया, कित्याक आमी आतां इन्व्हेस्टिगेशन करतले एक्चुअली आमचो मुद्दो कितें पळय तो. जेन्ना इतले लोकांची घरां बुडपाचीं आसा, इतलो अफेक्ट जावपाचो आसा, आयज पासून आमचे पयलें डॅमाक लागून लोकांनी आपणाची जमीन दिल्ली, खोशेन दिल्ली भाऊसाहेब बांदोडकराच्या टायमार, आयज पासून तांकां सारको सेटलमेंट करूंक ना. जितले प्रॉमिस केल्लें तें कांय तांचें हें करूंक ना. अशेंच हो सरकार तसो लोकांचें कांय आयकना. सो आयज जेन्ना आमी गोंया आसा, आमी स्वता आयले, आमी तांचे बरोबर रावतले आनी जितले इन्व्हेस्टिगेशन आसा ते आमी तांकां मदत करतले. आमकां तर दिल्ली हो विशय काडचो पडलो जाल्यार थंय काडटले. सद्या आमी गोंयान कितें आसा तितलोय तांकां सपोर्ट करतले. एक तांणी काम स्टार्ट करूंक जायना. आयज पासून तर तांणी पब्लीक हियरींग करूंक ना. सगळे स्टेक होल्डर्स पब्लीक हियरींग कित्याक करता? जितले स्टेक होल्डर्स आसा तांचे सगळ्यांचे आयकून घेवपाक जाय. एक PMP म्हण आसा, प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट प्रोफेशनल, हांव तातूंत एक आसा प्रायवेट. ते तातूंत कितें सांगता, आमची पळय निती आयोग आसा न्ही, ते निती आयोगान जेन्ना हो सरकार 2014 निवडून आयलो ताणें सांगलें आमी सगळ्याक PMP ऑफिशियल्सांक अपॉयंट करतले म्हणून. ते PMPन कितें जाता की असलो जेन्ना प्रोजेक्ट येता, डिफरंट स्टेक होल्डर्स आसता, तांकां फुडें वचून त्रास जातले जाल्यार पयले सगळ्या स्टेक होल्डरांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. हातून स्पश्ट जाता की स्टेक होल्डरांक कांय कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. चोरयां करता, फोटी मारतात, पावर आसा तो आपणाचो यूज करता. सो हांगा आमी कितें स्टेप्स घेवपाक जाय ते घेतले. लोकांचे पळय घरां आसा, प्रॉपर्टी आसा, कितें तांचे पळय सगळें आसा सेव करपाचें ते करते.